आज आम्ही देवाचे उतार आयकूंक येता भावार्थ विशय भावार्थ नांव जाल्यार वडलपळे आमी क्लेम केल्लें उतार देवदूताचें कृत्य पुस्तक 4 अध्याय 30वें वाक्य तुझ्या सेवका जेजू क्रिस्ताच्या विसरून गेला पळय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पिडा गूण करूंक कुणा आनी आश्चर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुज्या भाग्यवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गूण करूंक कुणा आनी आश्चर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आदार दी आनी अशें मागता आसतना ते मागणे करीत तांचो भावार्थ कितलो आसलो पळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी एंत मागले न्ही गे आनी क्रमेन कांय इल्लें चेंज जावन हेजें तितल्यान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ते परी मागता आसतना मागणें करीत आसतना ते जमा जाल्ली ती सुवात सगळी हाल्ली ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी धैर्यान देवाचे उतार परगटूंक लागले हें पुरो भावार्थाचीं कामां प्रेज द लॉर्ड आमचे ते भावार्थ आसतले आमच्या मागणी करतना भावार्थ आसा जाल्यार ते आमच्यान जोन काण घेवंक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इसाया प्रवादी आमकां सांगता 50 अध्यायांत 4 आनी 5 वाक्यां आमी वाचल्यार Isaiah chapter 53 verses 4 and verses 5 हे उतर आमी पळया आयकुया ह्या वेळार हांगा पळया स्क्रिनार पडल्यार तुमी वाचयेत Isaiah 53 verses 4 and 5 खरेंच आमचे कश्ट ताणें प्रेज द लॉर्ड खरेंच कोणें भोगले जेजून भोगले जेजू ह्या संवसाराक येवच्या सदां 700 वर्सां पयलें हो इसाया प्रवादी जियेतालो प्रेज द लॉर्ड आनी ताणें प्रोफेसी केल्ली आहे पळया ताणें सांगलें खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले म्हळ्यार म्हाका दिसता तो मागता आसतना पुरो ताणें पळयलां आसतलें त्या वेळार पळयना जाल्यार बरोवन धरून जाता गे जायना विजन पळया दर्शनान पळयलें आसतलें इसाया प्रवाद्यान जेजू कसो पुरा कश्ट भोगतलो म्हणून ताणें आमचे कश्ट भोगले आमच्या दुख्ख भार ताणें घेतलो केस्त बगून आसलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हणून आमी ताचे विशीं चिंतल्या मागीर पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विडलो काल्या खातीर तो कश्टलो आमच्या अपराध आमच्या पातकां खातीर तो कश्टलो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो ताचेर पडलेल्या खेस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या कितल्या मापान हें उतार म्हजें तें आनी तुजें तें जाहीर जालां आज आमींत इल्लीशी आमचीत जिवितांत फाटीं वचचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू आमचे खातीर ह्या संवसारी आयिल्लो आमच्या खातीर कश्टलो आमचे खातीर गायलो आमचे रोग अडचण्यो ताणें सगळे पिडा शिडा ताणें कुर्सार व्हावयली आनी ताच्या कुर्सार तें सगळें किळायलें आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या प्रेज द लॉर्ड बरीं जातल्या म्हूण सांगता की ह्या बरीं जाल्या म्हळ्यार ऑलरेडी जालें न्हय प्रेज द लॉर्ड आनी भावार्थ हांगा काम करता ऑलरेडी जेजून सांगून जालां आमकां गूण करून जालां आमकां सुटका दिवन जालां पूण आजुनूय आमी कश्टांत जाल्यार आजुनूय आमकां खंयच्या म्हणे पिडे शिडेंत आसां जाल्यार खंय तरी म्हजें तें आनी तुजें तें कांय तरी उणेंपण आसा हें आमी समजून घेवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया खंडीत जावन म्हजें तें आनी तुजें तें उणेंपण आसा कित्याक म्हळ्यार ताणें वडल आमी पळयलें न्ही सिराकाच्या ग्रंथांत 17 अध्याय 17व्या वाक्यांत आमी वाचले हर एक ताणें आमकां ताचे बरी तर असलें आनी ताची कितें पदवी आसली ती सगळी पदवी ताणें आमकां दिल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आज खंयी आमी सुकोवन पडल्या आमचो भावार्थ खंयी अस्कत आसा प्रेज द लॉर्ड देखून आमी चड आनी चड तुमकां टायम आसतना मागण्या बसोवंक प्रयत्न करा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया नाजाल्यार कालें करा एक दीस खंय म्हणी एक रजा घाला इल्लें पयस वसा एक सुरी रावा आनी बरें करून एक दीस मागणें करा आनी बरो करून बायबल वाचा हप्त्याक एक दीस खंय म्हणी
त्याला आमचो आवडतो ऑटोमॅटिक सट्टा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुमी चिंतूंक पुरो, तुमी सांगूंक पुरो आमी कशें येवचें, खंय येवचें, आमकां आसात न्ही फाटल्यान मुखल्यान पुरो आसात, तांकां सोडून कशें येचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण हे ಕನ್ನಡದಾಗ ಸಹ ಮನಸ್ಸಿದ್ದಲ್ಲಿ ಏನಿದೆ ಅದು ಹುಡ್ಕೊಳ್ಬೇಕು ನಾವು. आमी सोदून काडचे. मन आसा जाल्यार म्हाका आनी तुका. प्रेज द लॉर्ड. पयर एक तरणाटो आमच्या आश्रमाक आयलो आनी येवन तो म्हणलो ताका एक पटी मागतना गे तूं आश्रमांत वचून सेवा दी म्हणटा गे. प्रेज द लॉर्ड. ताणें केअरलेस केलें. काले म्हाका घाले आश्रमांत बेश्टेरी. हांव आतां काम करता, सगळें करता, काले आश्रमांत वगीत रावलो. एक 2 दीस 3 दीस जाले पण प्रत्येक मागतना जेजू सांगता काय तूं आश्रमांत वचून सेवा दी म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रत्येक ताणें केअरलेस केलें. मागीर तिसरे पोटी ताका वॉर्निंग दिलें देवान. प्रेज द लॉर्ड. आमी सादारण खाण जालें ना, वॉर्निंगच दिवचें पडटा ताणें. ना जाल्यार कान लयना आमी. एक पटी 2 पटी 3 सगळे कान केअरलेसच. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो म्हाका सांजेर फोन करता, फाल्यां म्हाका एक आश्रमाक येचें तुजे कडेन उलोवंक. हांवें म्हणलें जाय ये. प्रेज द लॉर्ड. आनी सकाळीं येवन अशें सांगलो. हांवें म्हणलें तूं ये हांगा सेवा दी, तुका काय प्रॉब्लेम आसा, ये सेवा दी. प्रेज द लॉर्ड. पूण हांव मागून पळयत आसतना आमी अशें तूं उलयत आसतना हाका सपरेट रावून मागणें करूंक देव आपणें दिता. प्रेज द लॉर्ड. हें सांगलें तूं एक 2-3 दीस म्हणी फास्टींग करतलें, फास्टींग करून राव. घरा रावा नाका, घरा रावल्यार जायना. घरा रावल्यार तुका डिस्टर्बन्स चड आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक कडेन थंय सार करतना हांगा बिरयानी सुद्दां पुरो म्हळेता फास्टींग करतना. जादव खाली पातळ सार करता जावंक पुरो, बायल या वया. प्रेज द लॉर्ड. पूण हाका काल येता बिरयानीचो परमळ येता. सैतान अन्न घालता, तुका खंयचें लायक आबळे तेन्ना परमळ हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हांवें सांगलें देखून तूं म्हज्या घरा ये, म्हज्या घरा राव 2 दीस. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो आयलो. ताणें 2 दीस फुल्ल उपास मागणें केलें आनी कितलो बायबल वाचून पॉवरफूल जावन कालच्या सकाळीं तो घरा गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी ताका कांय डिस्टर्बन्स करूं ना. तो ताचे इतल्या रावलो. आमी काल उदक मात दिल्लें ताका. प्रेज द लॉर्ड. वॉटर फास्टींग केलें. तरणाटो चिरको कितलें फास्टींग प्रेयर करून तो भाबार्थान घट जालो. आनी देवान सांगलें जायत्यो संगती ताणें म्हजे कडेन शेअर केलें. ताका कितले त्या 2 दिसांनी देव उलयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मत्तेव एवांजेल 8वो अध्याय 17वें वाक्य. मॅथ्यू चॅप्टर 8:17. पळया देवाचें उतर कितें सांगता. हे जेजूची उतरां पळया. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादान सांगलें तें. आतां पयलें वाचलें इसाया प्रवादान सांगलें अशें तें पूर्ण जालें. आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शेडा ताणें वावयली. इसाया प्रवादान कितें सांगलें, जेजू तूं प्रोक्लेमेशन करता तें म्हजें थंय जारी जालें म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तर तित सकत तित स्वरूप देवान म्हाका आनी तुका दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी थंय जोन काण घेवचे जाल्यार आमी मागण्यान बसचें, बायबल वाचचें. प्रेज द लॉर्ड. कोण म्हणी एक वर बायबल वाचतलीं कोणी म्हणी आसात गी दिसाक 1 वर? एकली मात्र दोगां आसात. प्रेज द लॉर्ड. ते आमी मिनिमम सांगलें. तितलेंय करना जाल्यार तुमची स्पिरिच्युअलिटी बेश्टे. तितलेंय करना जाल्यार ते मिनिमम हांवें सांगलें. प्रेज द लॉर्ड. न्हीज जावन एका खऱ्या भक्तिकान देवाच्या हजर जियेतल्यान मिनिमम 3 वरां बायबल वाचचें दिसाक. 3 वरां मिनिमम. देखून हांवें सांगलें 1 दीस रजा करन खंय मनी पस वचून 24 hours बायबलच वाचा. भरती करा. कितें तुमी होगडायतात बळें तें मागण्यान भरती करीचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नाजाल्यार तें नांव दिल्लें पळय आमकां कळ्ळें नांव दिलां क्रिस्त हांव क्रिस्तांव. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्त हांव. क्रिस्त आसना, हांव मात्र उरता, क्रिस्तांव जायना. प्रेज द लॉर्ड. देखून देवाच्या उतराचेर गमन दिवंक देव आमकां उलोवप दिता. पेद्रूचें पयलें पत्र सांगता 2रो अध्याय 20 आनी 4 वाक्या.
इंतू उतरां पळया इसाया प्रवाद्यान सांगलें जेजून संपूर्ण केलें आतां पेद्रू कित्याक म्हणटा पळया पेद्रू पयलो पाप साहेब न्हय तो काले म्हणटा पळया 1 Peter chapter 2 verse 24 आमी पातकाक मरोवन पवित्रपणांत जियोवच्या खातीर पळया आमी पातकाक मरोवन पवित्रपणांत जियोवच्या खातीर कुर्सायलेल्या आपल्या कोडींत ताणें आमची पातकां वावयली 3 फावटी कन्फर्म करता पळया देव पयले इसाया प्रवाद्या मारिफात दुसरें जेजू क्रिस्त तिसरो आतां संपेद्रू पातकां आमची वयली ताच्या गाया वरवीं कोण हांव गुण जालो आमी म्हणटा दुसरें आसता हांव तूं सुकोन येता एके पटी प्रेज द लॉर्ड केदाळे वर्ड ऑफ गॉड पळय आमी म्हणल्यार हांव म्हण घालून वाचचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचें उतर वाचतना देव आमचे कडेन उलयता तुवें घाल वाचचें न्ही खंयचें हिस्ट्री बूक वाचो न्ही तूं देवाक मुखामुखी आसाय देव तुजे कडेन उलयता ते जाल्यार देव उलयतना तुका म्हणटा की तुमकां म्हणटा तुका म्हाका इंडिविज्युअल केदाळे देवान उलयचें इंडिविज्युअल प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव अब्रामा कडेन उलयलो इंडिविज्युअल उलयलो सारा कडेन उलयलेला ना मोइसे कडेन उलयलो आरोना कडेन उलयला ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवान विसरून काडले तांच्या मनीस आसा तुमचे इंडिविज्युअली उलयता हर एकल्यान थंय देव उलयता इंडिविज्युअल जावन वैयक्तीक जावन देव आमचे कडेन उलयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कोरिंथराचें पयलें पत्र 2रो अध्याय 19वें वाक्य 1 Corinthians chapter 2 verse 19 देवाचें उतर सांगता पळया आमचो भावार्थ खंय आसा पळया हे पुरा उतरां आमी भावार्थान फाती येवची तसली आनी भावार्थान आमच्या जिवितांत एक्टिवेट करी येत तसली उतरां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया chapter 2 1 Corinthians chapter 2 16 घाल 16 1 Corinthians chapter 2 verse 16 praise the Lord hallelujah hallelujah अर्गां तुका जेसू पवित्र पुस्तकांत म्हणटा कोणाच्यान सर्वेश्वराचें मन आमकां समजून साद आसा गे साद येतना समजूं येते कोण तो ताका बूद देवाक बूद सांगतलो कोण प्रेज द लॉर्ड पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें कोणाचें मन लाभलां तर म्हाका जाल्यार कोणाचें मन लाभलां सक्कर सांगा तर म्हाका जेजू क्रिस्ताचें मन लाभलां प्रेज द लॉर्ड मन लाभल्यार मात्र पावना तें एक्टिवेट जायचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी मोबायल एक नवें कान घेतात मागीर एक सिम घालतात तें एक्टिवेट जावंक एक 24 hours कान घेता न्हय पळय की न्हय ओके आतां हे एक 24 hours भितर तुमच्या जिवितांत एक्टिवेट जावं दी मागा जेजूचें मन प्रेज द लॉर्ड ते जाल्यार जेजूचें मन जर म्हाका आनी तुमकां आयलें जाल्यार आमी कितें करूंक शकता ह्या संवसारांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मदर तेरेसाक पळय तें मन मेळिल्लें जेजूचें मन मदर तेरेसा बेश्टेंत गटाराची सांतीन म्हणून जावना प्रेज द लॉर्ड जेजूचें मन तें आमकां काय एक 0.001% आसूंक पुरो प्रेज द लॉर्ड पूण तितलें मदर तेरेसा बरी त्या जेजूचें मन आमकां अजुनूय येवंक ना प्रेज द लॉर्ड हेजे मागचे आमी 1 Corinthians chapter 3 verses 21 and 22 1 Corinthians chapter 3 verse 21 verse 22 ह्या पासत मनशा विशयांत कोणेय बाडाय चिंची न्हय मनशा विशयांत बाडाय चिंची न्हय आज आमी मनशाची बाडाय उलयता न्ही जावन सक्कडी तुमचेच पुरा तुमचेच पाऊल जावं दी अपोलो जावं दी केफस जावं दी संवसार जावं दी जिवीत जावं दी मरण जावं दी आतांचो वा फुडलो काळ जावं दी हे सगळें तुमचेंत सगळें आमचेंत देवान इतलें पुरो आमकां केलां पाऊल जावं दी अपोलो जावं दी कोणी आज पळय मनीस आमी पळयता ब्रदरा फाटल्यान मस्त धांवता ही बारी व्हडली सूख ती आमी तशें धांवूंक नजो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी क्रिस्ता फाटल्यान धांवची भुरगीं जायचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
थंय हांगा अजापान घडटा थंय हांगा हें पुरो घडतलें निमाणे दिसांनी हें पुरो घडतलें देखून थंय हांगा धांवनाकात म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अंत काळ येताना हें पुरो घडतलें म्हणटा. पडकिरे प्रवाद येतले आनी तुमची मनां पुरा पुसलयतले, तुमकां दुसऱ्या वाट्यांनी व्हरून व्हरतले. हें पुरो घडतलें आतां जाती आसा. प्रेज द लॉर्ड. पूण आमी दृढ रावचे. आमी कातोलीक पवित्र सभेन जियेता. प्रेज द लॉर्ड. आमकां देवाची खरी वळख मेळ्ळ्या की ना. जेजू आमकां कळीत आसा, पवित्र आत्मा विशयान आमकां कळीत आसा. तर आमच्या फाटल्यान धांवच्या बदलाक मनशा फाटल्यान धांवल्यार तें सारकें म्हूण जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळया किर्तनाचो ग्रंथ 118 अध्याय 8वें वाक्य. Psalms chapter 118 verses 8. मनशा फाटल्यान धांवल्यार कितें जाता पळया. 18 verses 8. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास. मनीस जर तुमी चिंता एका मनशाक देवान उपयोग केल्या शिवाय तो कालें करूंक शकता सांगा म्हाका. जाता गे. तर आमी कोणाक गौरव दिवचे पयले. मान कोणाक दिवचे. देवाक न्हय. देवान करचें न्हय तें पुरा. देवाक महिमा दिवचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेन्ना पावलोक आनी सिलासाक पळया तांकां देव म्हणून तांकां व्हडले व्हडले पाडे मारूंक ताका जेले घालून राय करूंक आयले. ते कालें गेले तांचे वस्तूर पिंजून धांवले. कोणाक. ते म्हणटात जें कितें आमी करता तें आमचें ताव न्हय बगार क्रिस्ता मारिफात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी खंयच्याय मनशा फाटल्यान धांवना. मनशाचेर विश्वास दवरनाकात. ताणें मागल्यार बरें जाता, हाणें मागल्यार बरें जाता कांय ना. देवान तुमचेर हात दवरल्यार तुमी संपूर्ण बरें जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी हें समजून काण घेवचें. एक एक फावटी कितली लढाई. हांव थोडे मिनिस्ट्रीन पुरो आसतना एक ब्रदर आयला ताच्या फाटल्यान कोली लायन ताणें हात दवरिचे म्हणून. एक दीस तो अशें हात दवरतालो. एक सादारण 15-20 बायल मनशांनी तसो हात धरून ओडलो. तो सकला पडच्यार आलो. एक ताका पटलून धरून हांवें भितर धाडलो सिदा. मागीर मागून सोडून हांवें ताका. आनी तो म्हणटा बरें जालें म्हाका ओडलें नाल्यार म्हजो हात ती व्हरून येती म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. आवलें पिशेपण मनशाचें. मनशा फाटल्यान ताणें हात धरल्यार बरें जाता म्हणून कांय जायना. देवान खुशी व्हरचें. प्रेज द लॉर्ड. ताणें जाल्यार कांय तरी करीचें जाल्यार देवान ताचे मारिफात तुका बरें करून खुशी व्हरचें. ना जाल्यार ताणें हात दवरल्यार न्ही कालें गेल्यार कांयच जायना. कांयच जायना. देखून मनशाचेर विश्वास दवरनाकात म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी एक पवित्र पुस्तकांत पडनासल्ल्यान त्या कडेन सांगता मनशाचेर विश्वास दवरलेलो मनीस तो शिरा पडलेलो जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हळ्यार आमी जालें कामां करूंक वचून वचो. रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8वो अध्याय 20 आनी 9 वाक्या. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 29. आमचो वावर्त कसो जायचे गे म्हणून आमी ते धांवचे रेसाचे घोडे तुमी पळयल्यात. प्रेज द लॉर्ड. रेसाचे घोडे पळयल्यात न्ही. तांकां अशें बांदतात दिशीन दिशीन पळोवन वचत आनी मुखार पळोवन तूं धांवचें म्हणून. आमकां हें आसा पळय तशेंच देवान बांदिचें म्हाका दिसता. देवाचेर मात्र आमचें फोकस आसाचें आनी ताच्या फाटल्यान मात्र आमी धांवचें. पूण जांकां विसरून काडच्या आदींच तो वळखून जाना. आमकां विसरून काडच्या आदींच तो वळखून जाना. तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याचें जावंक ताणें निर्मिला. आमकां ताच्या पुताच्या सारक्याचें जावंक आमकां निर्मिला. अशें जायते भाव भावंडाच्या घरांत आपल्या पुतान मालगोड पूत जायचे म्हणून ताणें नेम्यारलें येवचिलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर तुज्या घरांत मालगोड पूत जावन तुजो जेजू तुज्या सांगात आसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हो भावार्थ थोड्यांनी सांगचें. हांव एक सोरी. हांव सिंगल पेरंट्स सिंगल पेरंट्स घोव मेल्या उपरांत बायले हांव सिंगल गे. तर हें उतार कालें जालें तांच्या जिवितांत निर्फोळ जालें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. तुजो भाव जावन तुजो मालगोडो भाव जावन तुज्या घरांत तो सदांच वस्ती करता तें तुणें न्हय गे.
ते तुवें अनुभव केला की तुज्या घरांत तो मलगडो पूत जावन तुजो मलगडो भाव जावन तो तुजे थंय जियेता, तुज्या घरांत तो जियेता. तर कशें तुवें एकसुरो म्हणचें, कशें तुवें सिंगल म्हणचें, तर देव तुज्या जिवितांत ना म्हणून तूं मानून घेताय न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून न्हू कोरिंथकाराचें दुसरें पत्र 5वो अध्याय 20 आनी 1 वाक्य सांगता. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. पातकाचें खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो. पळया, पातकाचें खत नातलेल्या जेजूक म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर ताणें पातकाचो बलिदान केलो देवान. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचें नितीवंतपण जोडलेली फर्ज जायशें केलें. प्रेज द लॉर्ड. नितीवंतपण जोडलेली फर्ज आमी. देव आमचे सांगता जियेता, आमच्या घरांनी जियेता, आमचे सांगता आसा, आमचे भितर तो आसा. तूं सकाळी उठून सांग पळया, जेजू तूं म्हजे थंय आसा, तुका अर्गां जेजू म्हजे थंय आसाय, तूं म्हजे थंय जियेताय. बापा तूं म्हजे थंय जियेताय, शब्दार पार तूं म्हजे थंय आसाय. देवा अर्गां तुका हे पवित्र सत्तेर पार तूं म्हजे थंय आसाय, तुका अर्गां. पण एक 10 मिनटां तुमी अत्यंत सांगून अर्गां दिया, तुमकां पळय तुमच्या जिवितांत उणेपण घडोवन दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. 2 Corinthians chapter 8 verse 9 सांगता. दुसरे कोरिंथकाराचें पत्र 8वो अध्याय 9वें वाक्य. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर आमचे खातीर दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करच्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ग्रेस्त करचे ताचे आमचे खातीर जेजू दुर्बळ जालो. आमकां देळाय चिंचे सर्गा संवसार सो धनी क्या देवाडल्या रावल्यार ती ताका जल्मावन येवी येते. हेरोदाक काण भायर मान ते हेरोदाच्या रावल्यान ताका जल्मावन येवी येते. तेदी व्हडली पदवी, तेदी व्हडले सर्गीच्या राजाचे वैभव काणयोन ह्या सोमी ह्या संवसारांत आयिल्लो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एखाद्या तो त्या ग्रेस्त दळबाराच्या तूं वचून जल्मलो जाल्यार अजुनूय आमी दुर्बळी आसतली. आमकां ग्रेस्त करच्या खातीर तो दुर्बळ जालो, तो गुरवांच्या गोट्यान जल्मलो आनी ताचे खातीर ताच्या दुर्बळकाये खातीर म्हाका ग्रेस्त करची ताची खुशी जावन आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. संतोष पावली मात्र ताळयो पेट्टात, अर्थ जाल्ली मात ताळयो पेट्टात. सोडया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. केदाळ एक गडी भर चिंता कित्याक जेजू त्या गर्दनाच्या ज्या गोठ्यान जल्मलो. आतां आमी गर्दनाचो कितलो सुबीत करता, ते दाळ कसो आसलो आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तेय पळया व्हडले एक गणन चलतालें सगळी एकल्याचें जाती गणान चलतालें. थंय कितलो लोक आसलो. म्हाका दिसता त्या घरच्यांक काय गोट्याक एक सोप घालून की पुरसत आसचें ना थंय. हय न्हय. पळय कितून पळय एक चूर पाटी वसा. प्रेज द लॉर्ड. ते कितले वास आसतलो, कितली घाण आसतली. त्या खावणेर एका बाळकाक सर्गा संवसाराच्या दुनियाक त्या मरीमायन जल्म दिवचो म्हळ्यार केदे वर्थे एक देणे म्हाका आनी तुका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां आमी संवसारान आमी कितलीं जाणां आसात केदाळे गोट्यान असो न्हिदिल्ले आसा गे, खावणेर असो न्हिदिल्ले आसा गे. तितली दुर्बळकाय कोणाक म्हण देवान दिल्या गे. कित्याक दिवना म्हळ्यार तो न्हिदला न्ही तुमकां न्हिदोवण जो म्हणून. तुमकां त्या गोट्याक वचोवन जो तुवें काली तुका कितें समृद्धी जाय त्या खातीर मात्र तूं गोरवां पोसताय सोडल्यार त्या गोट्यान गोरवां उठ तूं वचोन न्हिदनाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमकां तो तितलो दुबळो जावन आमचे खातीर ह्या संवसारांत तो आयलो. आमकां ग्रेस्त करच्या खातीर ताची खुशी जावन आसली. म्हाका आनी तुका ग्रेस्त. आमी कोणात मुखारी हात मुखार हाडून वचो. प्रेज द लॉर्ड. आमी देवा मुखार मात्र हात उबारीचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हो भावार्थ तुमकां आसचे. तुमी देवाचें उतर सांगता परणे जाल्यान तुमी हेरांक रीण दितेल्या शिवाय तुमी रीण घेवचे नात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर देवा तें आमी संपूर्णतेक आयल्यार हे पूर संगती आमी आमच्या जिवितांत काणग्योक आमी शकता. प्रेज द लॉर्ड. जर संपूर्ण काय ना आमी जर वर्ड ऑफ गॉड करेक्टर वाचिना जर आमचो भावार्थ चडना.
प्रेज द लॉर्ड. कितलेंय तुमी तेर्स करा, मागणें करा, पूण तातूंत भावार्थ सरच्या की चड देवाचें उतर वाचल्या वरवीं तें नियाळ केल्ल्या वरवीं तुजो भावार्थ सडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. एफेसकारांचें पत्र 2 अध्याय 8वें वाक्य सांगता. एफेसियन चॅप्टर 2 वर्स 8. देवाचें उतर आमी आयकत आसतना आयकल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ सडटा. ताचेर विश्वास दवरले वरी तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताच्या दयेन जाल्लें काम तें कोणाच्या दयेन? आमी केल्ल्या बरेपणान आमकां सोडवण मेळ्ळी न्ही, आमी केल्ल्या दान धर्माने आमकां सोडवण मेळ्ळी न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पूण देवाचें बरेपण पळया, देवाचे विश्वास ताणें दवरले वरवीं, ताचेर विश्वास दवरले वरवीं आमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें. प्रेज द लॉर्ड. बाच्या वेचें देणें फुकटाक दिल्लें देणें, कांयत आमी खर्च करूंक ना. इल्लो वेळ ताका दिल्यार जालें, उरलें पुरो सुमी आमकां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमच्या वावंटीचो फळ म्हणून तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. प्रेज द लॉर्ड. आमी कालें वावंट काडल्या, कांय ना. ही पुरा देणी आमी कांय एक करसूं ना पयसो हाच्या खातीर. आमी खंय गे मागण्याक गेल्यार जावंक पुरो, रेत्र्यांक गेल्यार जावंक पुरो, ते सेमिनार्स अटेंड केले जावंक पुरो, आनी आमी केल्ल्या त्या मागण्यान देवान आमकां हें पुरा देणें दिलें. प्रेज द लॉर्ड. तुमच्या हर एकल्यान थंय देवान दिल्ली देणी आसात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. केदोळ म्हणसर तुमी संवसारा खातीर जियेतात, ते दळ म्हणसर ती देणी उक्ती जायनात. केदाळा तुमी देवा खातीर जिवंक आशेतात, देवान दिल्ली हर एक देणी तुका उपकाराक पडटा, ती एक्टिवेट जातात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून संवसारांत जियोवचें, ह्या संवसाराच्या आशा आकांक्षेक लब धरून रावचें, ह्या दोळ्यांचे पुसलावणी दादोशी करून पळोवचें, ह्या कुडीच्या ओडण्याक आमी जीव दिवचे, अंतू देवाची देणी दिसून येनात. बगर ही पुरा सैतानाची देणी सैतान आमकां दिता आनी कुशालकायेक व्हरूंक संवसाराची आशा आकांक्षा आमकां दाखयता. पुरा दोळ्यांची पुसलावणी सगळ्यांनीतल्यान दाखयता. तें पुरा आमच्या हरियकल्यांच्या घरा हाड म्हूण सांगता. पूण देव आमकां दितना सगळें फुकटाक दिता. ताचें थंय आयल्यार उरलें सगळें तुमकां मेळटा. पयलें सदां तुमी देवाचें राज, मागीर हेर सोर संगती तुमकां मेळटल्यो, देव तुमकां दितलो म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. रोमकाराचें पत्र 12 अध्याय 3 वाक्य सांगता. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 3. पळया भावार्थ कसो आमी जियेसय, कशें आमी एक्टिवेट जाय तो भावार्थ आमी आज हाचे विशयान इल्लेशें गमान दिल्यार, हाचे देवाचें उतर तुमी बरें करून घरा वचून इल्लोसो वेळ नियाळ करता जाल्यार आनीकी चड आनी चड असो अर्थ तुमकां समजयता पवित्र आत्मा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका दिल्ल्या कृपेच्या उजवाडान तुमच्या मदल्या प्रती एकल्याक हांव दामून सांगता, तुमचेच विशयांतल्या कावार तें वडपण चिंतूंक वचनाकात, वचनाकात. वडपण चिंतूंक वचनाकात. खालतेच ह्या देवा मुखार, मनशां मुखार वडपण दाखयनाकात. बेश्टें एक दीस नाल्यार एक दीस तें वडपण सर्वेस्पर देव काडून उडयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया वचनाकात. बगर तुमच्या वडपणा विशयांत चिंतना मीत आसूं, लेक मीत आसूं, आनी तुमचे भितरलो हरियकलो आपणाक देवान दिल्ल्या भावार्थाच्या माफा प्रकार आपआपली वडवीक चिंतू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून आमकां जायतें देव दिवंक आशेता, भरपूर मापान दिवंक आशेता. हालेलुया. बरोवन वमतोच्या मापान दिवंक आशेता. प्रेज द लॉर्ड. पूण आमी तो लेस हाडला पळय, ते वस्तू हाडला पळय व्हरूंक, तेंत तांतू दंबळो आसल्यार खंय ताणूं बरोवन व्हरचें. देव दिवंक आशेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंय एक आमी पळयचे थोडे पटी थोडे जाणां येता आसतना मस्त फायनान्स प्रॉब्लेम आसता तांकां. आनी एक दीस एका मनशा खातीर आमी मागता आसतना तो घाटाकार मस्त सादारण 600 एकरां कितें तोट आसा तांकां. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो मागोवंक येता आसतना हाका रीण म्हळ्यार रीण आनी रीण जालां. हांगात आयलो येदोशे मनस, हांगात ते कुटुंब सगळे आयिल्ले. रीण आनी रीण आनी रीण. एका बँकांतले रीण काडलां 60 लाख कितें, तें भरूंक जायनासतना आनी एका बँकाचे 80 लाख लोन करून ताका भरलां.
हे कितें जालें आतां 80 जालें. तेंय ताका बरोवंक जायनासतना आनी एका खंय बाय गाडव घालून 1 करोड काडला, 80 लाख थंय भरला. अशें तर जावन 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 पळय सड्ड डायबिटीज जाल्यार गाय जाल्यार काल जाता. हांगाची कात कांट्रेन दवरतात, गाय कालें जालें 2 जाले. तशेंच जालां ह्या मनशाक. हांवें सांगलें खंय तुजे प्रॉब्लेम आसात पळय, खंय आतां इतलीं वर्सां इतलें पुरा तुका दिल्लें, दांतलें देवाक कितलें दिलां, दांत एक वांटो दिवचें म्हूण सांगता कितलें, तें पुरा कांय दिवना म्हणटा. तर आसतावन स्टार्ट कर, दिवंक स्टार्ट कर, त्या जाल्यार तुजें रीण सगळें फारीक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ताच्या मागीर ताणें म्हाका तो मेळोना, पूण मागीर ताणें एक दीस कॉल केल्लें तेज्या कुटुंबान. ताजें एक धूव आसलें, आमच्या संगता मिनिस्ट्री करताले, तरणाटें धूव एलोसिएसान शिकताले आनी ते भयंकर देवाच्या उतरान बरयल्लें चेडूं, बारीक मिनिस्ट्री करताले, मिसांव करताले जिजस युतान पुरा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी तांचें मागणें आनी तांचें सडलें घरांत ह्या धुवेक देवान बरें करून उपयोग केलें. आनी मागीर UK खंय गेले, UK ते मिनिस्ट्री करनासलें तें. ताचे उपरांत आनी सगळें दान धर्म करूंक सुरू केलें. आनी ते म्हणटा 2 वर्सां भितर सगळें रीण फारीक करून ताच्या की व्हरतो दुडू आमचे थंय उरलो म्हणटा. 2 वर्सां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पयलीं आमी पळयचे आमच्या बोल्साक खंय हुंदरान दंपले केल्यात गी म्हणून, नाल्यार कितलेय पयशे घाल दंपल्यांतल्यान वेतात बाजार, सिकनेसाक वेतात, पिडे शिडेक वेतात, घराच्या जाग्याचे प्रॉब्लेम, सजारचे प्रॉब्लेम, कोर्ट आनी केस आले पुरो दुडू भाड जाता. हें पुरो बंद जायचें. प्रेज द लॉर्ड. देवा कडेन मागल्यार देवाक दिवचें परफेक्ट रितीन दिवंक शिका. त्या दाळार देव तुमकां दाराळ मापान देव आशिर्वाद दिता. मालाकी ग्रंथान सांगता, जर तुमी दांती एक वांटो देवाच्या घराक तुमी हाडतत जाल्यार मळबाचीं दारां उगोवन हांव तुमचेर म्हजो आशिर्वाद ओत्तलो गी नांगी पळया म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. तो भावार्थ म्हज्या भावा आनी भयणी. एक दीस एक भयण आयली म्हज्या कडेन. ती म्हणटाली म्हाका मस्त दिवंक मन आसा, पूण म्हजे कडेन कांय ना. हांवें म्हणलें तूं माग, म्हाका इतलें पुरा दिवंक आसा, म्हाका दी, हांव दिता. प्रेज द लॉर्ड. आनी तिणें मागोवंक सुरू केलें, मागोवंक सुरू केलें. मागीर इतलें दान धर्म करूंक तिका जालें गे, तिका जायतो दुडू, जायते ताचे बिजनेस सगळें आशिर्वाद केलें देवान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. देखून सान फ्रांसीस आसिसीचे मागणी आसा, दिल्ल्यान तूं घेताय, दिल्ल्यान तूं घेताय, दिल्यार मात्र तूं घेताय. प्रेज द लॉर्ड. दिना जाल्यार आल्लें होगडायताय, आल्लें होगडायताय. देखून दिवंक शिकया आमी. देखून आमचो भावार्थ तसो जायचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. 1 Peter chapter 1 verse 8 and 8. 1 Peter chapter 1 verse 8. पेद्रूचें पयलें पत्र, पयलो अध्याय, 8वें वाक्य. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी तसो मोग करता. क्रिस्ताक आमी देखूंक ना जाल्यार आमी जेजूचो मोग करता. आनी आतांय ताका तुमी पळयना जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन बरलेल्या उतरां त्या संतोशान तुमी उमाळटात. प्रेज द लॉर्ड. जेजू आमकां पळोवंक दिसना. तुमी जर मागता जाल्यार जेजू ताच्या मुखामळी दाखयता, आजारपणी दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून जेजू आमच्या सांगात आसा, हो भावार्थ आमी पातयेचे. जेजू कितें जाय तें आमी प्रयत्न करीचे करूंक. प्रेज द लॉर्ड. आमकां कितें जाय तें केल्यार खंय देवाच्या विरोध वेताव करना आमी. प्रेज द लॉर्ड. देखून मागा, देव देव तुज्या जिवितांत कितें करूंक आशेता तें तूं करूंक आशेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून इसाया प्रवादीच्या पुस्तकान सांगता न्ही 50 अध्यायांत 10 आनी 11 वाक्या, म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां नाय, म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय. जशें मळब भुमी मळबातावन वयर आसा, म्हळ्यार आकाश पृथ्वेतावन वयर आसा, तशें म्हजो वाटो आनी तुमचो वाटो, ह्या तुजी चिन्नां आनी म्हज्या चिन्नां मदें तितलो फरक आसा म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आज आमी देवाची चिन्नां सोम्या म्हजी चिन्नां जावं दी, देवाचो वाटो जेजू म्हजो वाटो जावं दी. तेदाळ आमकां भावार्थ उत्पन्न जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सकाळीं उठून म्हाका हांवें आज कितें गरजें तें म्हाका कळीत कर. एक घडी भर मावून रावा, सोमी सांगता कितें गरजें, खंय वचचें, कालें गरजें, सगळें
सगळें आमकां गायड करता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी ह्यो संगती आज समया सांगता हो एक कोटी जावन मागया आनी आमच्या जिवितांत भावार्थ आमचो सोडवया.